महत्त्वाच्या प्रकल्पाक थळाव्या शेतकऱ्यांनी उक्तायल्ल्या हुस्क्या उपरांत गिरीतल्या तार न्हंयचेर तपासणी केली। मुख्यमंत्री आणि WRD मंत्री हांणी अधिकाऱ्यांची सविस्तर तपासणी करून प्रकल्पाचेर बेगीन काम सुरू करपाचो निर्देश दिला। ह्या वेळार मुख्यमंत्री, WRD मंत्री, सालिगांवचे आमदार आणि सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले आणि जमनीचे परिस्थितीचे मूल्यांकन मानेस्तांच्या हजेरीत केले। हो प्रकल्प जाल्यानंतर शेतकऱ्यांचो आणि गिरीच्या लोकांचो फायदो जातलो। तशेंच शेतकऱ्यांनी आशा सोडची न्हय, शेतकी वावर चालू दवरपाक पुराय आदाराची खात्री करून मुख्यमंत्र्यान सांगलें। शेतकऱ्यांक परतून लागवड सुरू करपाक मदत करपा खातीर सरकार गरजेची सगळी मदत दितले। बोस्तोड्या देवश्वराच्या प्रांगणांतल्यान उगम जाल्ल्या न्हंयचो आणि ती वचून म्हणजे कंप्लिटली एप्रॉक्सिमेट एक 8 किलोमीटर गेल्या उपरांत ती प्रॉपर न्हंयक मेळटा। ताजे आमी जेका म्हणटा की नव्यान रिवर एस्टाब्लीश करपाक म्हणपाक काय हरकत ना। आमी इतके दीस पळयताले की आमकां पुराय पावसांत पुराय शेत बुडलेल्या सारकें दिसतालें, आमकां रिवर दिसत नाशिल्ली। पावसान कित्याक तर आमकां गिमानूय बी रिवर दिसनाशिल्ली, खंय तरी बारीकशें उदक व्हांवता अशें दिसतालें। हांव म्हज्या WRD डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ सुभाष शिरोडकर हाचें खूब खूब अभिनंदन करता। आमी 4.5 किलोमीटर रिवर म्हणजे तें पुनरुत्थन करपाक शकले आनी तें पुनरुत्थन करता आसतना तेजें ब्युटिफिकेशनूय करपाक शकले। हातूंतल्यान 2 उद्देश हे जाले। हाजो फावंडेशन स्टोन घालता आसतना हांवें सांगलेलें की गोंयच्यो रिवर पुनर्जीवन करपाचें काम हें म्हज्या सरकारान सुरवात केलां आनी त्याच निमित्तान आमी म्हापसा रिवर हातान घेतात। आज म्हाका खूब खोस भोगता, ताजो हाफ पार्ट जरी कंप्लीट जाला आसत। आज इन्स्पेक्शनाच्या निमित्तान हांव मुद्दाम हांगासर आयिल्लो। 4.5 किलोमीटर रिवर हेजें पुनर्निर्माण तांच्यांनी परत एकदा आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक केलें। एप्रॉक्सिमेटली 2 मिटर खोलाय आनी ताजी पळोवंक वचत जाल्यार एक 6 मिटरची रुंदाय, 6 मिटर थोडे कडेन चडूय आसा। इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे कंप्लिटली डिसेल्ड करून दोशी वाटेचो बांदपाचें काम केलां। हेजी एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट 46 crores of rupees आमी हेजेर स्पेंड करता। काम अजून पुराय जावंक ना। आयज इन्स्पेक्शन करपाच्या निमित्तान हांव मुद्दामून आयज हांगासर आयिल्लो। बट आय एम व्हेरी मच हॅप्पी। कारण हांव हॅप्पी कित्याक आसा म्हणजे रिवराचें पुनरुत्थन जालेंच, रिवर ही पुनर्निर्माण केलीच, बट त्या बरोबर आसलेल्या शेतकऱ्यांक मेळ्ळ्या उपरांत तांच्यांनी जें सांगलें की 1000 हेक्टर जमीन ही परत आसा तशी आमी म्हणटा ताका हेजें लावपाक शकतले। ओलिता सकयल आयली ती जमीन जी आहा तांच्यांनी सांगलें की आमी पावसान शेत लायतले आनी परत आसा तशें गिमान आमी अळसाणे लायतले। म्हणजे 2 पिकां घेवपा खातीर आमी ह्या शेताचो आमचो उपयोग करतले। हो एक प्रोजेक्ट आसा, हो जवळ जवळ 25 वर्सां जाली आनी हो सदांच पेंडींग आशिल्लो, पूण कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आनी विथ द हेल्प ऑफ ब्लेसिंग ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर आनी सालेलकर तेंची पुराय टिमीन म्हाका दिसता हेका आमकां गो हेड दिलो। जे दिसा गो हेड दिलो तेन्ना आमचे सगळे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या शेतकारांच्या तोंडार तेन्नाच हांसो आयिल्लो। आनी एज दीस वर्क प्रोग्रेस आज तुमी पळयलो आसतलें बरे तरेन हें काम फुडें गेल्लेलें आसा। कोणाक पयलीं खरें दिसनाशिल्लें की हें काम आमी सुरवात केला ती ह्या तरेन अशें बरे तरेन जातलें म्हणून, पूण आमचो पांडियन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा। बरे तरेन तांच्यांनी हे वॉटरवे जो आसा हो बांद जो आसा हो दोनी सायडीन पिचींग करून जवळ जवळ 4 किलोमीटर आनी दोनी सायडीन 4 आनी 4 8 किलोमीटर हो फुडें व्हेल्लेलो आसा। हेजो सगळ्याकून चड फायदो म्हाका दिसता आमच्या गिरी गांवच्या लोकांक आनी ह्या सरावंडींग एरियाक जातलो। म्हाजे शेतकार भाव जे सदांच हांव मनसुरान असेंब्ली सेशनान हांव उलयतालो की म्हणजे मेहनत करून शेतां लायता आनी ते उदक भरून शेतांचे पाड जाता। म्हाका दिसता सोल्युशन आयज आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर WRD मिनिस्टरान दिलेलो आसा, BJP सरकारान दिलेलो आसा। आयज सगळे शेतकार तुमी पळयले आसतले, सगळे जाण हांगा आयले तांच्या तोंडार हांसो आसा आनी तांकां आयज एक म्हणजे एक समाधान आसा मनान की ते फुडें 2 पीक हांगा काडटात, भात लायता, अळसाणो लायता, थोडे मिरसांग्यो लायता, हे सगळे ते लावन फुडें पावतले। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगलां की तांकां जो जो सपोर्ट लागतलो शेतकार भावांक तो सामको बिंदास आमी म्हणजे आपुणूय आनी तुज्या थ्रू सरकाराच्या थ्रू आमी करुया, जे करून आमी स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना म्हणटा ते स्वयंपूर्ण गोंय करपाक लागून शेतकाराचे हात आमी बळकट करतले। जी आमचे कडल्यान तांकां सेवा लागतली ही सगळी सेवा आमी दितले। मागता सगळे शेतकारां कडेन की तेंच्यांनी व्हड संख्येन हांगा परती शेती चालू करची, भात लावचे, अळसाणे लावचे, पीक लावचे
आणि आमचो गांव जो आसा तो स्वयंपूर्ण करयो आनी हांगच्यान आमी सुरवात करचो. WRD मंत्री हांणी सांगलें फाटल्या 2 वर्सांत 100 बंधारे बांदले आनी पयलीं आशिल्ले 374, एकूण मेळोन 474. जवळ जवळ 500 बंधारे जाले जाल्यार गांवांत शेतां आसा तांकां उदकाची पुरवण वेवस्थीत जातली अशें मंत्र्यान सांगलें. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान हांव जवळ जवळ 100 बंधारे फाटल्या 2 वर्सांत म्हणजे 23 आनी 24, 24 आनी 25 आनी 25, 26 हे 2-3 वर्सांत 100 बंधारे. पयलीं आमचे 374 बंधारे आशिल्ले, तातूंत भितर परत 100 बंधारे आनी मुखाल्ली 5-6 म्हयन्या भितर 500 बंधारे गोंयांत आसतले, जेणे करून उदकाची पुरवण जी आसा पळय न्ही ते गांवगिऱ्या वाठारांतले शेतकरी लोक आसात तांकां हे उदकाची सप्लाय मेळटली आनी शेती आनी बागायती आसा पळय न्ही मोठ्या प्रमाणांत आमचे लोक परत करूं शकतले. जाल्यार हांगसर म्हाका आव्हान करून दिसता, ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच तुमकां की 1000 हेक्टर म्हणजे 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जाली, कमीत कमी इतली ही जमीन आसा. आनी ही जमीन जर मशागत केली जर जायत हांगा जवळ जवळ 20 कोटीचें उत्पन्न जें आसा पळय न्ही तें सहज वर्सा येवंक शकतलें.